फाटल्या 7 ते 8 म्हयन्यांसावन चोडणा आनी मयेच्या लोकांक रोरो फेरीबोटीची विश्वासपात्र सेवा नाशिल्ल्यान दिसपट्ट्या त्रासांक तोंड दिवचें पडटा। दिवाडे नवी फेरी घालपाची आसा खंय आनी तीवूय बी फ्री ऑफ कॉस्ट अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें। हाचेर गोवा फॉरवर्ड पक्षान आतां सरकारान ह्या प्रस्ना कडेन आडनदर करून आश्वासनां पुराय करूंक ना असो आरोप करून प्रवाशांचेर जावपी असुविधेचेर भर दिलो। 8 दिसांचो अल्टिमेटम दिवन ही समस्या जाग्यार घालपाची मागणी केल्या। दिवाडे लोकांक फुकट फेरीबोटीची सेवा कित्याक मेळटली? मयेच्यान येवपी लोकांक अजूनय 30 रुपया भाडें कित्याक दिवचें पडटा असो प्रस्न पक्षान मांडलो। मुखेलमंत्री आनी मयेच्या आमदारान भाडें उणें करतले अशें आश्वासन दिल्लें, पूण तें उतर लेगीत पुराय जावंक ना, गोवा फॉरवर्ड पक्षान आरोप केलो। दिवाडी आणि दिवाडची फेरी थंय रोरो फेरी घालपाची आसा। थंयसर तेणे एक अनाउन्समेंट केलें की थंयसरच्या लोकल लोकांक जे पळय ट्रॅव्हल करतले ते फेरयेंच्यान तांकां तो फ्री ऑफ चार्जीस दितलो पण ह्यो फ्री ऑफ चार्जीस करून घेवपाक कोणाचो वांटो आसा आनी कितें आसा पळय तेजे खरेंच हांव अभिनंदन करता, कारण थंयसर लोकल आमदारान केलें आसतलें। म्हणजे आमच्या आमदाराचें जे कितें सांगूंक जाय पळय ते आमचे हांगाचे लोकल जे आसा किंवा गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे जो प्रेसिडेंट आसा आमचो मया ब्लॉकाचो तो तुमकां सांगतलो। पण हांव इकेच आयज सांगूंक सोदता की लोकल ह्या आमचे जे कार्यकर्ते आसा किंवा जे पळय एफेक्टेड लोक जे आसा पळय तांकां तुमच्या बरोबर ते शेअर करतले, तांकां कितें एक्सपिरियन्स आसा आनी हे पयलींचो कितें एक्सपिरियन्स आसा पळय जो पळय आश्वासनां दिल्ली सीएमान दिल्ली, कन्सर्न मिनिस्टरान दिल्ली, कन्सर्न आमचो जो लोकल आमदारान जे आसा पळय 2-2, 4-4 मिटिंगे घेवन पळय दिल्लेले पळय तेचेर सविस्तर तुमकां ते ब्रीफ करतले। म्हणजे आतां रोरो फेरी सदांच रडत आसा ते बरोबर आसा आनी आमकां खूब रोडोचे त्रास जावपाक लागले आतां। तुम्ही हांगा पळयता एक 15 दीस पयलीं रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाचे भोसले बाबान एक मेसेज घातली की द्वारका फेरीबोट सर्विसिंगान गेल्या म्हणून, विचार सांगितली म्हणून। आतां 10 दीस जाले ती फेरीबोट ना आनी सकाळचे आमकां हांगा अशे त्रास भोगचे पडटा। हांगा ह्या रुटाचेर चोडणा गांवचे तशेंच मया बिचोले साखळेच्या लोक आमी ट्रॅव्हल करता, प्रत्येक लोकांक हांगा सकाळचे त्रास जाता। हांगा वरांची वरां लोक लायनीक उरता। आमचो डिमांड पयलीं कितें आसलो की आमचो फेर जो आसा तो रोंगे करपाचो आसलो, तो काय अजून जावंक ना। आमचो सायडींचो पेट आसा तुमचो दिवाडेक आज सीएमान अनाउन्स केलें की तांकां त्या लोकांक फेरी सर्वीस फ्री, रोरो फेरी सर्वीस फ्री म्हणून। हें आमकां कित्याक जायना? आमी भेटावले न्हू, आमी जेन्ना सीएमान मेळ्ळे आमकां सीएमान सांगलें तुमची फेरी फेर आमी रोल बॅक करता म्हणून। आमी म्हटलें रोल बॅक करून दी, आमकां फक्त ते फुकट नाका, तांकां 10 तरी करा। ते काय अजून जायना, सर्वीस सारकी ना। मेन म्हटल्यार ह्यो धाकट्यो फेरीबोटी आसा हेंचो विशय गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा। आतां ह्यो ज्यो धाकट्यो फेरी आसात ते सगळे सामके ते मातले, खरेंच मातले, कारण हे तेंच्यांनी सर्वीस सारकी दी जाल्यार रोरो फेरीची गरजूच आसची ना आमकां। पूण हे सर्वीस आमकां सारकी दिना। अशें करून येयला की तेंचे जे चलना म्हणजे चुकीत मार्गान कितें चलना हें आमी उजवाडाक हाडटले, ह्या फेरीच्या स्टाफांक एक्सपोज करतले। आमकां ते 2-3 दीस टायम दियात, हे आमी एक्सपोज करपाचे विथ प्रूफ आनी विथ फोटोग्राफ सगळे आमचे डेटा मेळ्ळो आसा आमकां। 3 फेरीबोटी एक्स्ट्रा मागलेली, सांजच्या टायमार फक्त 2 रोड आनी फक्त ते 2 रस्ते चलता। सो आमचे डिमांड जे आसा ते केन्नाच फुलफील जायना। केन्ना केन्ना अशें दिसता की आमचो आमदार खंय तरी कमी पडटा, आमच्या आमदाराक ती कॅपेसिटी ना, आमच्या आमदाराक तपासतात न्हू की ह्या सरकारा कडेन झगडून, कारण ती सरकारान आसा झगडपाची गरजूच ना। पूण ते करून हाडून आमच्या लोकांक सर्विसीस दिलो, ह्यो तूं कित्याक दिना? अशें दिसता की तूं जर दिवाळी फुकट फेरी येवंक शकता जाल्यार आमकां कित्याक ना? लोक हांव सरळ आमदाराक विचारता, पूण विचारता आसतना हेंय सांगता की आमकां जे त्रास जाता ते म्हयन्याक 2 दिसां भितर म्हणजे सॉल्व जावपाक जाय। ही फेरी सर्विसिंगाक गेल्या तुमी कितें करा तें आमकां कळलेलें ना, पूण आमकां हो त्रास जाता आनी ते तुमी आमकां आमचे सोल्युशन दिवपाक जाय, ना जाल्यार आमकां हो फेरी धक्को बंद करचो पडटलो। दुसरी गजाल, हांगाचे ट्रॅफीक कन्सिडंट जाता। एकदाच तेन्ना हांगा पंचायत बॉडी केली, आमदार येता म्हणून हांगा मिटींग घेतली, हांगा पार्किंग फेसिलिटी केली, हें केलें तें केलें, अजून मेरेन कांयच ना। हांगा सगळ्यांचे त्रास आसता आमी भोगतात, पंचायत मंडळ भोगिना, तांकां हांगा पडलेलेंच ना कोणाचें। ते फक्त हांगा निवडून येयली की खेळत आसता ते, म्हणजे ते कशें आसा कितें म्हणटा संगीत खुर्ची खेळटा, एक वर्स हो, एक वर्स तो, एक वर्स तो, आनी तेच्या पयलीं कांयच करिना। हांव तेंचे कडेन मागता तेंच्यांनी हांगा लक्ष घालून ह्या फेरी जाग्याचेर लक्ष घालून हांगाची पार्किंग सुविधा, हांगाचो बस स्टँड शेळ्यात तो, तशेंच हांगाचो कचरो सगळो उडयल्लो आसा, जावं कितें डेब्रीज उडयल्ले आसा, तो हांगाच्यान जाता इतले बेगीन
एका विका भितर हे क्लियर जावपाक जाय, ना जाल्यार हेजेर खर आवाज जातलो. जेन्ना जेन्ना आमदाराक कोण वचून मेळटा तो फक्त आयकता, हेजेर एक्शन कांयच घेयना. फक्त एकूच केलें की आमकां त्या वेळार जेन्ना रोल फेरी चालू जाली, रोल बॅक करूया म्हणून ताका अंदाज येयलो की हांगा एक मोठें एज्युकेशन जातलें म्हणून, आनी तें जावपाचें आसलें. ताणें फक्त तें एज्युकेशन जावपाक जायना म्हणून आमकां आपूण हाडलें आनी आमकां स्किमा कडेन व्हेलें. आमकां अशें दिसता की आमकां टिशन काडलें थंय. सो तेजें लक्षच ना हांगा, लक्ष घालीत ना तो. ताका फक्त तो वोटिंगा टायमार हांगा येतलो, इलेक्शन टायमार हांगा येतलो. आमदारान फोटिंग म्हणा केली खंय दिता. आतां जेन्ना तूं आमकां एश्युरन्स दिता आनी एश्युरन्स ते वर्सभर जायना जाल्यार फोटी म्हणत न्हू. फेरीबोटी पॉइंटाचेर पार्किंगेची अराजक चालू आशिल्ल्यानय पक्षान हुस्को उक्तायला आनी दिसपट्ट्या येरादारी करप्यां खातीर परिस्थिती चडांत चड कठीण जाले अशेंय सांगले. रोरो फेरीबोटीची योग्य सेवा परतून सुरू जाली ना, पार्किंगाचे प्रस्न सुटावे जावंक नात जाल्यार मयेच्या लोकां सयत आंदोलन करतले. 1 सप्तकाचो अल्टिमेटम जारी करून गोवा फॉरवर्ड पक्षान शिटकावणी दिल्या. सरकारान खर कारवाय करपाक जाय. लोकांक अपुराय आश्वासनां दिवं नाकात, तर फावो तसो मार्ग दियात. गोवा फॉरवर्ड पक्षान सरकाराक आवाहन दिलें. दिवार आयलंडाच्यो लोकांच्यो डिफिकल्टीज आसा म्हाका खबर आहा की मेन डिफिकल्टी फेरीबोट आसा. थोड्या दिसाच्या भितर तुमची रोरो फेरी येवपाची आसा. ती रोरो फेरी आमी जाता तितके बेगीन सुरवात करतले. आमदाराची रिक्वेस्ट आसा की तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट फेरीबोट दिवपाक जाय. प्रोसेस सुरू आसा. तुमकां पास सिस्टम दिता, तुमी पास दाखोवपाचो आनी फ्री ऑफ कॉस्ट वचपाचें. एकदा प्रोसेस कंप्लीट जातलो. कारण म्हाका खबर आहा, कारण इट इज तुमकां जर कायम यो वच करूंक जाय आसत, 2 व्हिलर आसत किंवा 4 व्हिलर आसत, फ्री ऑफ कॉस्ट वचूंक जाय. विदीन अ मंथ आमी प्रोसेस कंप्लीट करता आनी सगळ्या जाणांक टुरिस्ट येता तांकां पयशे पे करूं न्ही, तांकां फुकट नाका. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार.